Chief Minister Dr. Pramod Sawant has welcomed Union government's measures in response to the NEET paper leak controversy, stating that swift action has been taken to protect the interest of students. In a video message, Sawant said those accused in the case have been arrested, while fast-track courts are being established for speedy trials. He also praised the centre's anti-paper leak legislation and the Education Minister's efforts to conduct re-examination, declare result on time, and begin counseling to ensure students do not lose any academic year. नमस्कार. नीट परीक्षेच्या संदर्भात जाल्ल्या पेपर लीक हे प्रकरण तशें खूब गंभीर आसा. हे प्रकरण परत केन्ना जावपाक जायना हाज्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी भारत सरकार हांच्यांनी घेतलेल्या सगळ्या निर्णयांचे पयल्यात पयलीं हांव स्वागत करतां. खरें म्हटल्यार हे प्रकरण जेन्ना जालें तेन्ना तुरंत लक्षांत आयल्या उपरांत सरकाराच्या जे ह्या प्रकरणांत इनवॉल्व आशिल्ले असल्या सगळ्या जाणांक अरेस्ट केले ते आज भितर आसा. आनी हाज्या उपरांत फास्ट ट्रॅक कोर्ट हो सेट केलो आनी फास्ट ट्रॅक कोर्ट सेट केल्या उपरांत फुडल्यो तांचेर कशा पद्दतीन कारवाई करप हें ऑलरेडी भारत सरकारान ठरयलां. हाज्या संदर्भात नवीन बील आयच्या कॅबिनेटांनी घेवन येता आनी फुडले फावटी ते पारीतूय करतले. म्हणजे आनी केन्नाच अशा पद्दतीचे पेपर लीक हे जावपाक जायना. भुरग्यांच्या भविश्या कडेन केन्नाच खिलवाड जावचो न्हू म्हणून जाता तितकी कडक आनी स्ट्रिक्ट निर्णय हो ह्या बिलाच्या रुपांत घेतले म्हणूनय बी हांव भारत सरकाराचे आभार व्यक्त करतां. पेपर लीक जाल्या उपरांत रोखडीच भुरग्यांची एग्जाम घेवप हें तितकेच गरजेचें आशिल्लें, कारण तेंचें एक वर्स पिड्ड्यार जावपाक जायनाशिल्लें. पुराय तयारी करून भारत सरकारच्या HRD मिनिस्ट्रींत एग्जामी घेतल्यो, तांचो रिजल्टूय डिक्लेअर केलो आनी रिजल्ट डिक्लेअर केल्या उपरांत ऑलरेडी तेंचो फुडलो मेडिकल एग्जामिनेशनाचो प्रोसेस हो ऑलरेडी सुरवात जाल्लो आसा. आमी अशा पद्दतीचे पुराय म्हणजे गोंयांतूय बी ती एग्जाम स्ट्रीमलायन जावची म्हणून पुराय गोंय सरकारूय सातत्यान सहकार्य करीत आसा. म्हाका खात्री आसा की फुडल्या निटाची एग्जाम ही आनिकूय बी खूब मोठ्या ट्रान्सपरंट पद्दतीन जातली. आमी सातत्यान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पळयता आसतना भुरग्यांचो फुडार, भुरग्यांचें भविश्य हें उज्वल जावचें सातत्यान आमी म्हणटा की विकसीत भारत 2047 जातलें आसत जाल्यार ते आमचे युवाच करपाक शकता. आनी हो युवा भारत घडोवपा खातीर तुमचें भविश्य हें उज्वल जावपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली ह्या देशांतल्या तरणाट्या खातीर केल्या हाजेय बी जतनाय आसप आमकां गरजेचें आसा. आमी पळयता की वेगवेगळे पॉलिटिकल एम्बिशियस आसलेले लोक आसतले, शक्ती आसतल्यो, ह्या तरणाट्यांचो उपयोग हे पॉलिटिसायज करपा खातीर वापरतात. आमी ह्या कडेन लक्ष न दिता हांव सगळ्या युवकांक आव्हान करतां की तुमचे फुडार उज्वल घडोवपा खातीर, तुमचें भविश्य उज्वल घडोवपा खातीर आमी सगळे जाण एकजूट रावन म्हाका दिसता की आमचें भविश्य हें उज्वल घडोवया. देशाचें भविश्य उज्वल घडोवपा खातीर आमी सगळे जाण मेळून वावरुया. हीच म्हाजी कळकळीची आनी नमळायेची विनंती. देव बरें करूं.